अधिक मोगाच्यानो हो नवो दीस आमी शांती सेमतेन अधिक मान करून आमी सुरवात करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. तुज्या सोडवणेचो संतोष म्हाका परतून दी सर्वेस्परा. कीर्तन 51:12 वड. Psalm 51:12. जमीन जेजू म्हाका तुका सोडवणेचो संतोष दिवंक आशेता. The Lord God wants to give you the joy of salvation. आमी जोडूंक तयार जावया. बोपय सक्रांतीचे आराधन करता आसतना गावया तें गीत आराधने देवा आराधने. तुमच्या ಕನ್ನಡ ದೈವಿಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು या ಬುಕಾಂತ್ F10 and on page number 99 F10. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. alleluia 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 alleluia. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. alleluia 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 alleluia
Adonai Gibon, Jehovah Jireh, Yahweh Yireh, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, Jehovah Makadish, Jehovah Rohi, Jehovah Shammah, तुका जावं अर्गानी होगळा सासनाच्या सासना सर्गानी संसारानी पाताळी हरी एक दिमी भगवंती तुझ्या नावान हरी एकलो वाकण दी जेजू सुमी जेजू जावन आसा सुमी म्हण हालेलुया हालेलुया ताच्या नावा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याच नावान आमकां सोडकानी सोडवण सर्गी संवसारी सुमी जेजू क्रिस्ताच्या नावा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याच नावान आमकां सोडवण ना त्या नावाक जावं महिमा सासनाच्या सासना हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भोव मोगाचेनो आज कोसे साव सायबिणीचें फेस्त डिसेंबराच्या 8 तारखेर आमी कोसे साव सायबिणीचें फेस्त करता पूण ह्या वर्सा डिसेंबराची 8 तारीख आयतारा आयल्या देखून डिसेंबराच्या 9 तारखेर सोमारा दीस आमी कोसे साव सायबिणीची दाबाची एक परब आमी आचरसिता कोसेस ह्या सायबिणीचें फेस्त म्हज्या आवयचें नांव कोसेस आनी आमा समेस्तांच्या दैवीक आवयचें नांवय कोसेस कोसेसांव आनी ह्या आवयतें आमी सरू भाव आनी भयणी सगळ्या संवसारार विविध गांवांनी विविध देशांनी विविध कॉन्टिनेंट्स आनी विविध परिस्थितीन आमी आसल्यारय हें फेस्त आमकां सांगाता हाडटा आमची आवय कोसेसांव आमकां तिच्या आवय सारक्या मोगान तिच्या भुरग्यांक आमकां तिच्या गोपान आरावन धरता ह्या कोसेसांव सायबिणीचें फेस्त आमकां भोव मोगाचें जावन आसा ह्या दिसा भोव पळय सक्रामेंताचें आराधन कर त्याच कोसेस मायेच्या त्या खातावीण काळजा मारिफात जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक आमी भोव लागीं सरया आनी ह्या वेळार देवाचें उतर आमी नियाळ करया दावीद रायान किर्तनांत 51 थंयसर 9व्या वळीर तावन 12वी वळ पर्यंत सांगची ती उतरां आमची करून घेवया आनी त्या द्वारे आमच्या काळजांचो असो अत्रेक आमच्या माये कोसेसा बरी आमी खातावीण जायचे आमी पातकावीण जायचे आमी शुद्ध परिशुद्ध जावन परतून समियातें एकवटोन सर्गींचे राज आपणायचे हो आमच्या काळजाचो अत्रेक ह्या देवाच्या उतरांतय आमी देवा थंय उबारया Psalm 51 verse 9 to 12 म्हज्या उपरांत तुमी सांगा म्हज्या पातका मुखार तुझे मुखामळ लिपय सगळे म्हजे अपराध पुसून काड एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल तुझे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका तुज्या सोडवणेचो संतोष परतून म्हाका दी उदार आत्मो म्हजे थंय थीर सांबाळ मोगाचें न्हू मोरये मायेक सर्वेस्पर देवान तिच्या आवयच्या गर्भातावनच अन्नाच्या गर्भातावनच खातावीण सांबाळली तिचो गर्भी संभाव खातावीण जावन आसा ती जल्माली खातावीण ती तिची आवय अन्ना तिका गर्भी संभावली खातावीण आनी त्या खातावीण मोरये माये ती जल्मालो आमकां सगळ्या संवसाराचो सोडवणदार आनी ताचे थंय सर पातकांचे आमकां बोगसाणें आसा आमी समिया जेजू थंय एकवटलेल्या वेळार आमच्या पातकांतले आमी नितळ शुद्ध परिशुद्ध आमी जाता आनी सासनीक जिवीत आमी जण घेता मोरी माय त्या सोडवणेच्या संतोशान भरली जे संतोश दावीद राय आशेतालो जो संतोष हांव आनी तूं आशेता सोडवणेचो संतोष मोरये मायेन अनुभव केलो आनी तिणें देवाक अर्घ आनी होगलाप दिली आज तिच्या फेस्ताच्या दिसा आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया गावन तेंच गीत म्हजो आत्मो सोम्याची होडवी घेता म्हज्या तारोकातय उल्हासता आमच्या दैवी गायना बुकांत कंतार नंबर B94 B94 पान नंबर 85 80 आनी 5 म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता म्हज्या तारोकातय उल्हासता
ताने केल्यान महात कार्या जिनियेन मुजा ताच्या नावाक जावं महिमा सदा म्हजो आत्मो सोम्याची व्हडवी गाता म्हज्या तारोकांतय उल्हासा ताणे केल्यान महात कार्या जिनियेन मुजा ताच्या नावाक जावं महिमा सदा आपल्या रस्ते दाखयली दयाळा तिका सरसंतती सदैव म्हूण मानतेल्यो तिच्या सत्तेवंता वेचीत कामां केल्या भाग्यवंताचे नांव ताणे आपले रस्ते दाखयली दयाळा तिका सरसंतती सदैव म्हूण मानतेल्यो तिच्या सत्तेवंता वेचीत कामां केल्या भाग्यवंताचे नांव म्हजो आत्मो सोम्याची व्हडवी गाता म्हज्या तारोकांतय उल्हासा ताणे केल्यान महात कार्या जिनियेन म्हज्या ताच्या नावाक जावं महिमा सदा म्हजो आत्मो सोम्याची व्हडवी गाता म्हज्या तारोकांतय उल्हासा ताणे केल्यान महात कार्या जिनियेन म्हज्या ताच्या नावाक जावं महिमा सदा बळवंत बावड्या ताणे बळ दाखयले हंकार्यांक गर्विश्ता ताणे दुस्पाटयले पदवेदारांक वयता ताणे सकला घाले आनी किरकोळ्यांक उबारले आपल्या बळवंत बावड्या ताणे बळ दाखयले हंकार्यांक गर्विश्तांक ताणे दुस्पाटयले पदवेदारांक वयता ताणे सकला घाले आनी किरकोळ्यांक उबारले म्हजो आत्मो सोम्याची व्हडवी गाता म्हज्या तारोकांतय उल्हासा ताणे केल्यान महात कार्या जिनियेन म्हज्या ताच्या नावाक जावं महिमा सदा म्हजो आत्मो सोम्याची व्हडवी गाता म्हज्या तारोकांतय उल्हासा ताणे केल्यान महात कार्या जिनियेन म्हज्या ताच्या नावाक जावं महिमा सदा ताच्या नावाक जावं महिमा सदा ताच्या नावाक जावं महिमा सदा हो मोगाचे न्हू दावीद राय सर्वेस्पर देवा लागीं मागोंक लागता सर्वेस्परा सोडवणेचो संतोष म्हाका परतून दी उदार आत्मो म्हजे थंय थीर सांबाळ अशें दावीद राय देवा कडचें आपल्या पातकांचे बगसणे मागता पातक रडोन जिणी बदलूंक देवाची कृपा मागता अशें दावीद राय देवाच्या कृपेतावन सकला पडोवंक कारण कितें देवानच ताका विसरलो जावन आसा सामुएल प्रवादी द्वारे तो गोरवांसरोंचो एकलो गोवळी जावन आसलो जेस्सेच्या 8 जाणां भुरग्यां पैकी निमाणो मादनी जेस्सेन दाविदाक एका कोणशा लोटलो खंयच्याकी फायद्या पडनातलो भुरगो केवल गोरवां सरोंक जायत म्हूण ताणें चिंतिल्लें देखून सामुएल प्रवादी आपल्या घरा येता आसतना ताणें आपल्या 7 जाणां पुतांक दाखयलें पूण दाविदाक ताणें दाखोवना पूण देवान दाविदाक उंच बारलो देवान पवित्र आत्म्यान सामुएलाक स्पश्टरान सांगलें जेस्सेच्या 7 जाणां पुतांकी सर्वेस्परान विंचूना बगार त्या 8व्या पुताक तो खंयसर आसल्यार ताका आपोवंक धाडी जाय म्हणून जेस्सेन गोरवां सरोंक गेल्ल्या आपल्या पुता दाविदाक खंयी पयस आसल्यार ल्हान भुरगो तो जाल्यार आपयलें आनी सर्वेस्पर देवान त्या प्रवादी मुखांतर सामुएल प्रवादी मुखांतर ताका इस्रायलाचो राय म्हणून ताणें मागलो तो राय जावन देवान सामुएल प्रवादी मारिफा ताका मागलें तरी
त्या दाळा असलो तो राय सावल राय ताच्या सिंहासनात हांव देवोंक आनी आपली पदवी आपलो अधिकार दाविदाक दिवंक ताणें तिरस्कार केलें. अशें दावीद जायतो कश्टलो पूण तरी देवाची कृपा ताच्या सांगात आसली देखून तो राखून रावलो. पूण एक फावटीन तो राय जालो, ताका सिंहासन मेळ्ळें, ताका सगळ्यो सवलती मेळ्ळ्यो, सगळो अधिकार मेळ्ळो, ग्रेस्त मेळ्ळी. तेन्ना तो देवातान पयस सरलो. कित्याक ताच्या जिवितांत तो आळशी जालो. ताची उर्बा ताणें सोडली सकाळीं संजेर आनी दनपारां देवाक उलो करचें, मागणें करचें. आनी ताच्या जिवितांत ताणें देवाचे उपादेश पाळचे सोडले. देखून आळसायेन तो न्हिदोंक लागलो आनी आळसायेन आपल्या रावळ्यारा वयर तो भोवंक लागलो. थंय हांगासर जायतीं काजारां करूंक लागलो, लग्न करूंक लागलो. जायत्या स्त्रियांचेर ताणें दिश्ट घाली आनी मजा मारूंक लागलो. देखून एक दीस तो बेतशेबा सांगता, उरियाच्या बायले सांगता, व्याभिचार करूंक तो पावलो. आनी तेन्ना तावन ताच्या जिवितांत ताजें बडणें, ताजें नालिसाय प्रारंभ जाली. ताणें चिंतलें आपूण राय कोणाय की कळचें ना आपणाचें पातक म्हूण. तो नेणा जालो, सर्वेस्पर देवा मुखार आमचें जिवीत सोडून दवरल्या बरी आसा. सर्वेस्पर देवान नाथान प्रवादीक दाविदाचें पातक उगडापे गेलें आनी नाथान प्रवादी वचून देवाचो संदेश दाविदाक सांगता आनी दावीद आपलें पातक वळखता. न्हयच सर्वेस्पर देवान ताका सांगलें ताचें पातक नाथान प्रवादी मुखांतर दावीद ताच्या जिवितांत उपरांत अनुभव करता. ताणें केल्लें पातकां प्रास ताची भुरगीं वर्ती पातकां करतात. आदाम आनी येवेन देवाक अविधेय जावन आडवरलेल्या रुखाचें फळ केलें तर तांच्या पुतान कायनान आपल्या भावाक लगाड काडलो. दाविदान परक्या दादल्याच्या स्त्रिये सांगता व्याभिचार केलो तर ताचो पूत ताच्याच उपापतीने सांगता व्याभिचार चलयता. ताचो एक पूत आपल्याच भयणीचेर तो अत्याचार करता. ताचेच पूत झगडून पडटात. एक पूत आनी एका पुताक लगाड काडटा आनी ताच्या पुतां पैकी एकलो पूत दाविदाकच लगाड काडन ताचो अधिकार आपणावंक प्रयत्न करता. दाविदान गांव सोडून आपलें शहर सोडून दावज जाय पडटा. आनी अशें धांवता आसतना कितें जाता आमी वाचता सामुएलाच्या दुसऱ्या बुकांत 16व्या वस्त्रांत 5व्या वळींत तावन 14वी वळ पर्यंत 2 Samuel chapter 16 verse 5 to 14 वाटेर दावीद आनी ताच्या सांगात्यांक त्या सैनिकांक सिमेई म्हणलो मेळटा. तो सावलाच्या घराण्याचो. तो दाविदाक शिराप घालून सर करता. खुनीगारा, दुष्ट मनशा, पयसर तूं, पयसर दुष्ट खुनीगारा म्हणून तो दाविदाक शिराप घालता. तो स्पश्टरान सगळ्यां मुखार प्रगट करता, तूं सावल राय असो खुनीगार, तुज्या रक्ताच्या अपरास असो शिराप तुजेर बेजला. हे आयकून दाविदाच्या सैनिका पैकी एकलो तो अभिशाय तो रायागेडे परवणगी मागता. राया तूं परवणगी दिल्यार या शिमेयेची तकली सावन खापतलो आनी ताका लगाड काडटलो. पण दावीद कितें म्हणटा पळय त्या दाव्या बळीर दाविदान म्हळें ताका ताचे इतल्याक सोडा आनी तो शिराप घालून दी, कित्याक सर्वेस्परान ताका तें सांगलां. जर तर शिमेई आपणा शिराप घालता, सर्वेस्परान शिराप घालूंक शिमेईक सोंड सोडलां. देखून शिमेईक लगाड काडचें नाका. बगार आपणाचें पातक वळखोंक आपणाक एक अवकाश म्हण दावीद राय मोगाचें न्हू दैवीक जाणवाय जावन घेता. आमच्या जिवितांत मोगाच्यान आमकां कश्ट येतात, आमकां समस्या येतात. कित्याक आमचीं पातकां देवान बक्षिलां जाल्यार आमच्या पातकाची शिक्षा एक आसा, आमच्या पातकाचो प्रभाव आसा. देर इज अ इफेक्ट ऑफ आवर सिन. देखून संवसारार न्हयच म्हज्या तुज्या पातकांचो प्रभाव आसा. ताचे थावन उपजोवचे जायते समस्या आसात. मात न्ही सगळ्या मनशा कुळाच्या पातकाचो प्रभाव आमचेर पडटा आनी आमच्या पातकाचो प्रभाव सगळ्या संवसाराचेर पडटा. आनी देखून आमी पातक रडन जिणी बदलीत आसतना आमी जाणा जाय जे आमच्या जिवितांत सोसूंक आसा ते कश्ट आमच्या त्या बऱ्याक पडले. किर्तन 119:70 आनी 1 वळीर आमी वाचता, म्हजे कश्ट म्हज्या बऱ्याक पडले. ताचे वरवीं देवा तुजे उपादेश हांव जाणा जावंक पावलो. कश्ट संकश्ट आसतना मोगाचें न्हू चडावो जावन आमकां देवसारांत हांव सैतानांत हांव येवची वंदवणी ओडणी जावन आसा. आमी हेरांक दुरसोंक
एकच आवय बापाय दुरसातांव या भाव भयणी दुरसातांव एकच भुरग्यां दुरसातांव या कातरी जिवितांत घोवाक या भायलेक आनी कोणाकी शेजारच्यांक आनी कोणाक आमी दुरसातांव मोगाच्यान आमच्या जिवितांत कश्ट येता आसतना आमी दावीद राया बरी म्हणासय देवान ते कश्ट म्हज्या बऱ्याक ते धाडल्यात म्हाका नितळ करूंक म्हाका शुद्ध करूंक म्हजें पातळ रडोवंक म्हजी जिणी बदलूंक आनी सर्गींच्या जिविताक म्हाका तयार करूंक वय मोगाच्यान आज मरियमेचें कशें जावं सायबिणीचें आमी फेस्त करता हांव तर कशें जावं सायबिणी आवयच्या गर्भांत थावनूच परिशुद्ध निश्कळंक खतावेण जावन ती ह्या संवसारांत आसली तिने त्या देंवसाराचे सैतानाचे संपूर्ण जैतवेलें तिचे थंय आनी तिच्या पुता सुमिया जेजू क्रिस्त थंय आमकांय सैतानाचे देंवसाराचेर खोटेपणाचे संपूर्ण तरां जैत आसा कितले वळ आमची पातकां जावं दी सर्वेस्पर देव आमकां सोडवण्याचो संतोश परतून दिवंक आशेता आमी आमचे पातक वळखूंक जाय मरियमाये लागीं आमच्या माये लागीं आमी धांवून येवंक जाय मरियमाच्या खातावेण काळजां मारिपाक जेजूच्या भोवपयत काळजाक लागीं सरोंक जाय तेन्ना जेजू थंय आमच्या सर पातकांचे बक्षणे आमकां मेळटा आनी नव्यान आमी सर्गींच्या राज्याचो संतोश आमी जण घेता देखून मरियमाच्या एकवटान परतून आमी गावयां तें गीत म्हजो आत्मो सर्वेस्पराची होडवी गाता म्हज्या तारोकाथंय तो उल्हासता थंयसर तिसरें चरण आमी गावया भुकेल्ल्या लोकांची ताणें भूक थांबयली आनी रित्या हातान धाडलें क्रिस्तांक पाटी भुकेल्ल्या लोकांची ताणें भूक थांबयली आनी रित्या हातान धाडलें क्रिस्तांक पाटी आपणाक भियेतेल्या दाखयता तो काकू सदां संतते तांव संतते भुकेल्ल्या लोकांची ताणें भूक थांबयली आनी रित्या हातान धाडलें क्रिस्तांक पाटी आपणाक भियेतेल्या दाखयता तो काकू सदां संतते तांव संतते म्हजो आत्मो सोम्याची वळवी गाता म्हज्या तारोकाथंय उल्हासता ताणें केल्या महाकार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां म्हजो आत्मो सोम्याची वळवी गाता म्हज्या तारोकाथंय उल्हासता ताणें केल्यान महाकार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां कशें जावं सायबिणीच्या दाबाजीक परबे दिसा जनन पावल्या सांगता आमी संतोश पावता आनी वी टेल यू वेरी हॅपी बर्थडे ग्लॅन बारेटो ताल्लूर आस्ट्रीट राजकेन्ना बोंदेल गॅरन ए सल्डाना किरें सिस्टर एफ्रिडा डिसोजा शारन गोन्साल्वीस काजारोस दीस आसून आसात वी टेल यू अ वेरी हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी स्टॅनली आनी विल्मा वेगस पाक्षिकेरे 45th वेडिंग एनिवर्सरी जेसिंता आनी जॉर्ज बोरोमियो एंजलोर देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता दैवी कलोरेत्री मंदिराद्वारे तांच्या जिवितांत जायतीं आशिर्वादां बेसांवां मेलाग्र्यो आनी देवाची कृपा तांणी अनुभव केल्या दैवी काकुतीच्या मानाक आनी मरियमेच्या खातावीन काळजाच्या मानाक शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब सुजी आनी एडवर्ड तावरो बॉम्बे कॅल्विन कॅस्टेलिनो वालेन्सिया सा लॉरेसाच्या मानाक आर्नॉल्ड यान्सन आनी जोस्ना कॅरल पिरेरा दुबय जॉन जे डिसोजा मुल्की जायतीं आशिर्वादां आनी बेसांवां अनुभव केल्या देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात प्रिमा ज्योती बेनीस बेलतंगडी देवान तांच्या जिवितांत जायते उपकार दिल्यात देखून विना लोयेल्ला मुक्का मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलां कॅन्सर पिडा गूण केल्या एसिडिटी गॅस्ट्रीक आनी तशेंच त्या पोटांत असल्या विशेष तोपणेतांव देवान निवारलां पॅन्क्रियाटीक समस्या आसले तशेंच हिपेटायटीस पिडेचे कळकयेचे समस्या आसले तांतले देवान निवारलां आनी कॉलन म्हणजे आनकिटीचे व्हड कॅन्सर आसा म्हूण डाक्टरान दुबाव उसारलेलो
पूण देवा लागीं मागल्या वेळार त्या पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासून PCOD आनी तशेंच फायब्रॉयड समस्या आनी मनियाच्या रक्तस्रावाच्या समस्या तावन देवान निवारलेल्या पासून भुरग्यांचे देणे जावंक जायते कश्ट आसले पूण भुरग्यांचे देणे देवान फावो केल्या खातीर काम नातले देवा लागीं मागल्या वेळार पुताक तशेंच जुवेक विविध देशांनी बऱ्यांतलें बरें काम देवान फावो केल्ल्या पासून कामाच्या जाग्यार बरें प्रमोशन फावो केल्ल्या खातीर जाग्याचे समस्या आसले ताचे रेकॉर्ड्स डॉक्युमेंट्स जावंक नातले ते वेळार जाल्ल्या पासून पासपोर्ट जावंक अडकळ आसली ती अडकळ देवान पयस केल्ल्या खातीर फ्लॅट सबार वर्सांत नांवार जायनातलें तें आतां तें नांवार जाल्ल्या पासून भुरग्यांचें शिकप बऱ्या तरान मुंदरसून आसा देखून आडवटेन गेल्ल्या पुताक तशेंच जुवेक दैवीक रेतीर मंदिर धाडल्या उपरांत थंयसर रेतीर केल्या उपरांत तीं आतां शिस्तेन ताचें शिकप शिकोवन आसात आनी बरो फुडार आसा करना आसात देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू आतां आमी विविध तेसां खातीर आमी मागया तांच्या तेसां खातीर मागोवंक उलो दिता दिप्ती आनी डेल बेनीस मँगलोर भुरग्याचे देणे लाभच्या पासत रिटा डिकोना तशेंच जैन मार्टिस आबुधाबी तांच्या विशेष तेसां पासत भुरग्याची पिडा गूण जावन भुरग्यान बरें जावच्या खातीर गर्भांतल्या बाळशाक समस्या आसात अबॉर्शन करीचें म्हूण सांगलां वय ते भुरग्याक बरी भलायकी गर्भांत देवान फावो करच्या खातीर भुरग्यां नातल्यांनी सबार जाणांनी भुरग्यांचे देणे लाभच्या खातीर म्हाका उलो दिला काम नातल्यांक काम मेळच्या खातीर प्रमोशन मेळच्या खातीर परमनंट विजा मेळच्या खातीर IELTS OET एग्जामांत कॉम्पिटेटिव्ह एग्जामांत पास जावच्या पासत वय शिकोवंक कस जावच्या भुरग्यांक शिकोवंक जाणवाय बुदवंतकाय मेळच्या खातीर आडवटेन गेल्ल्या भुरग्यांनी बेबदेपणाक सोऱ्याक ड्रग्साक विविध वायट सवयांक ह्या तरणाटपणार वायट सांगात जोड घेतल्या तरणाट्यांनी बऱ्या वाटेन येवच्या खातीर आवय बापायनी दुखां गळोवन मागोवंक आमकां उलो दिला तांच्या खातीर आमी मागया जाग्याच्या समस्या तयार जावच्या खातीर घरायेक वचोंक वाट ना ती वाट मेळच्या खातीर तांचो जागो तांच्या नांवार जावच्या खातीर आमी भक्तीपणान मागया आयकमचें प्रार्थन येसुमया आतां आमी मरण पावल्या सोर मलगण्या बसत आमी मागया देवादीन विलियम डिसोजा 9th डेथ एनिवर्सरी किन्नीगोळी बर्थ एनिवर्सरी रेवरेंड फादर वलेरियन मेंडोन्सा सांतेकट्टे 8th डेथ एनिवर्सरी विलियम डिसोजा किन्नीगोळी कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता ब्रिजिट डिसोजा किन्नीगोळी पुलकतले आत्म्याचो उडास करता ब्रिजिट डिसोजा किन्नीगोळी देवादीन आवेल रिटा डिसोजा आनी लुईस डिसोजा लोरेटो रोजा पिंटो गुरपूर कैकंबा फातिमा मार्टिन फर्नांडीस 4th मंथ्स माइन मास गोवा रोजारियो आनी आन्ना रोजा डिसोजा मुल्की सिरिल पेरेरा दुबई 75th birth anniversary Reverend Father Valerian Mendonça Santakatte Cosses Mary D'Souza Varsamedi Sir Pulgadli Atmasa Udas Karta Raina Saldana Udupi Devadin Edwin D'Costa Beltangadi Richard D'Souza Fojir Michael and Sabina Rodriguez Mangalore Anthony Correa Mulki Carmen Correa Mulki शासनाचो विषय दी तांकां येसुमया निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेंती विशय घेवन दीत आमेन मरण पावल्ल्या सरलेल्या समेस बार्दांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विशय घेवन दीत आमेन आतां आमी दिंबयेर पडोवन मोगाच्यान आमी मागया ह्या ब्रेस्तारा दीस प्रारंभ जावची उरी युवा पदी ह्या विशेष ध्यान कोटा बर्निंग बुश एक्सपिरियन्स रेतीर कन्नडांत ब्रेस्तारा सुरू जाता ब्रेस्तारा संजेर शुक्रार शनिवार आयतारा दनपारा पर्यंत आसता ही कन्नಡ ಧ್ಯಾನ ಕೋಟ ಹೆಚ್ಚು ಜನರು ಬಂದು ವಿಶೇಷವಾದ ದೈವಾನುಭವವನ್ನು ಪಡೆಯುವುದಕ್ಕಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ಕೊಂಕಣಿ ರೇತಿಯ ಪರ್ವ 19 तारीख डिसेंबर 19th इव्हनिंग ऑनवर्ड्स संजे सुरू जाता शुक्रार शनिवार आयतार म्हणजे 20, 21 आणि 22 तारीख दनपारापर्यंत असता. ती रेतीर बऱ्या तरान जावच्याक नाताला फेस्ताच्या दुसऱ्या दिसा 20 आणि 6 तारखेतान विशेष नाताला फेस्ताची इंग्लिश रेत आसा. इंग्लिश रिट्रीट will be on 26th of December on the next day of Christmas for 3 days. Let us pray for the success and blessings of during this special Christmas retreat. सगळे आमचे त्या समा भोपय सक्रामेंता आमकां दौरया दिंबयेर पडोन आशीर्वाद आमी मागया. गीत नंबर ये 13 520 पेज नंबर 20.
संतोषाची गीता गाव की तुझी गाजयताव सोम्या भक्तीन वरबेन गायन करू स्तुती तुझी गायताव धन्या दाखवाल तू आमी सत पांटे जशे सांबाळ सदा वेगळी जायनाशे जिनितानी मोरनांत तशे फळा बरीत कर आमार जायशे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताचे अधिक मोगाचे न्हू आज कोसे साव सायबिणीचे फेस्त भाग्यवंत ओंकार मरियेचो निष्कळंक गरबी संभाव द फीस्ट ऑफ इमॅक्युलेट कन्सेप्शन. मोरी माय आपणाकच कॉसेस हांव म्हण आपयता 1858 इस्वेंत लुड्स फ्रांसांत ती दिश्टी पडटा सांत बर्नादेताक आनी ती म्हणटा आपूण कॉसेस हांव निष्कळंक गरबी संभाव. ताचे की 4 वर्सां पयलें पाप साहेब पियूस नव्यान मरियमेचे कथा वेण गरबी संभाव पवित्र सभेचे एक डॉगमा पवित्र सभेची अधिकृत शिकवण म्हणून प्रकट केल्लें जावन आसा. वय ताचे की पयलें सांत आंसलामान सांगलें जावन आसा मरियमाय आपल्या आवयच्या गर्भांत थावनूच कथा वेण ती अस्तित्वाक आयली आनी ह्या संवसाराक जल्माली. अशें सर्वेस्पर देवान आपल्या पुताक एक निष्कळंक गर्भ तयार केलो ह्या संवसारांत जल्म घेवच्या खातीर. मरियमे आमची कॉसेस जावन आसा कॉसेस हांव साहेब जावन आसा. म्हज्या आवयचें नांव कॉसेस जावन आसलें. कॉसेस कन्सेप्शन निष्कळंक गरबी संभाव. म्हाका आनी तुकाय देव मरियमायते आनी तिच्या पुता आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्त थंय निष्कळंक करूंक आशेता. कितलीं आमची पातकां आसलेली तें भोगसून आमच्या जिवितांत इम्मान्युएल देव आमच्या संगता म्हणजे समी जेजू क्रिस्त थंय एकवटोन सस्नीक जिवीत आमकां दिवंक आशेता. तर हे मिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी आमी भेटोवया. एक घडीभर आमच्या अंतस्करणाचेर आमच्या जिविताचेर आमी दीस घालया. आमची सर पातकां आमी वळखून घेवया. आमची पातकां आमी वळखून घेतच समी जेजू आपल्या आमोलेक रक्तान आमकां धुवन नितळ करतलो आनी तिच्या आवय मरियमाय सांगता आमकांय त्या सासणाच्या जिविताक योग्य करतलो. तर आमची पातकां सगळीं वळखून घेवन आमी पातकांचे बोक्साणें जोडून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां गेल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच ओंकार मरिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदारा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाचता. तुझ्या थोर वैभवा पासत आम्ही तुका वाखणता. सम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करताय आमची काकूळ कर.
तू बापाच्या उजव्या बसलाय, आमचे मागणे ऐकून घे. कित्या पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. सर्वेस्परा अर्चित देवा, मनीस जाल्ल्या तुझ्या पुताक फावत असली आवय दिवचे खातीर त्याच पुताचे मरण आदी फुडेंच तुझ्या दोळ्या मुखार दवरून हांवकार मरयेक तुवें गर्भे संभवांत निष्कळंक केली आनी तिका पवित्र आत्म्यान भरोवन तुझ्या दैवीक जिवितांत घेतली. हे तुझे अपूर्व रचने खातीर संतोषाच्या उमाळांनी आमी तुका वाखणता आनी तुवें आमकां निर्मिलाय तेंकां आम तुज्या महिमेक फावो ते भाशेन करच्याक आमकांय मरियमेच्या विनवणेन दिसान दीस अधिक निर्मळ आनी पवित्र कर म्हूण मागता. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परा देवान आदांक उलो केलो आनी विचारले, तूं खंय आसाय? ताणें जाप दिली, तूं बागेन चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. देवान ताका सवाल केले, तूं विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? ददल्यान जाप दिली, तुवें म्हजी सांगातीन करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. सर्वेस्परा देवान स्त्रिये लागीं विचारलें, हे तुवें कित्याक केलें? स्त्रियेन जाप दिली, सर्पान म्हाका फसयली आनी हांवें तें केलें. तवल सर्वेस्पर देवान सर्पाक म्हळें, तुवें अशें केलें देखून सर जनवरां आनी मनजाती मदें तूं शिरा पडलेलो जावं. तुज्या पोटाचेर तूं सरतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितान धूळ तूं खातलोय. तुजे आनी स्त्रिये मदें तुजे संतती आनी तिचे संतती मदवे दुस्मनकाय हांव घालतलो आनी तिची संतत तुजे मस्तक चेंचतली आनी तूं तिचे कोटेक कंस मारतलोय. मनशान आपल्या बायलेक एव म्हूण नांव दिलें, कित्याक जियेतल्या सर्वांची मूळ आवय. देवाचे उतर हे. देवाचे बडोपकार. श्लोक. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र करया. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र करया. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र करया. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावल्यान जैत ताणें आपलायल्या. श्लोक. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र करया. सर्वेस्परान आपली चडवण कळीत केल्या, जनांगा हुजीर आपलें नितिवंतपण ताणें उगडल्या. इस्रायेलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या दृढ मोगाचो आनी विश्वासीपणाचो ताणें उगडास काडला. श्लोक. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र करया. पृथ्वीमेर शेकान शेक आसलेल्या लोकान आमच्या देवाची चडवण देखल्या. सर भूनिवास्यानो, सर्वेस्पराक जैतेचो ताळो काडा. उल्हासान गितां गावन ताका वाकणा. श्लोक. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र करया. सांब पावलून एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. हरसिल्लो जावं देव आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप. क्रिस्ता समी आमकां त्या एकवटांत सर्गींचे सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान. ताचे समोर आमी भगेवंत आनी कथावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तांत थंय ताणें आमकां विंचल्यांत. आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पासत ताणें आमकां जेजू क्रिस्ता थंय आपणाची भुरगीं जायशीं पयलींच नेमल्यांत. ताची खुशी आनी अपेक्षेक तशी आसली. आमच्या मोगाच्या पुता थंय आपल्या मोगाच्या पुता थंय ताणें आमकां लाभाशे केल्ल्या
कुरपे देण्याचे महिमेक स्तुती जावची म्हूण ताची योजन. देव आपल्या योजनाचे शेवटा आनी आपले कुशे प्रमाणे सगळें चलोवन व्हरता. जुदेव जावन असले आमकां क्रिस्ततय विंसून ताणें आपली स्वंत परजा करून घेतल्यांत. क्रिस्तातय पयलें भरवसो धरून आसलेलीं आमी ताचे महिमेक होगळीक हाडी जाय म्हूण ताणें आमकां आपोवणें दिलां. देवाचें उतर हें. देवाचे उडोवकार. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामा तेव्हा प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. क्रिस्तचे जनन हे परी जालें. ताचे माते मरियेक जुजे लागीं खरार जाल्लें, पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. तिचो पती जुजे नितीवंत मनीस, तरी मरियेक अपाकिर्त हाडूंक ताका खुशी नातली, देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हूण चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचना केल्ली तितलीच ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, मरियेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तिचे थंय गर्भी संभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली आनी तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपल्या परचेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्या प्रवाद्या मारिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें. एक अंकार चली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इम्मानुएल म्हणून आपयतले. इम्मानुएल म्हळ्यार देव आमच्या संगता म्हूण अर्थ. देवाचे उथार वाखणी तुका क्रिस्ता. आज आमी कोसेस सावन सायबिणीचें फेस्त आचरता. म्हज्या आवयचें नांव कोसेस, देखून म्हाका एक व्हरतो अभिमान. आनी आमच्या दैवीक आवयचें नांव कोसेस. आनी ह्या वर्त्या दिसा डिसेंबराच्या 8 तारीखेर येसवीड सभेचो स्थापक सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन पवित्र आत्म्याच्या भयणीचो मेळ घडता. सिस्टर सर्वंट्स ऑफ द होली स्पिरीट SSPS आमच्या उठपी दियेसीसींत पेर्नालांत ह्या सिस्टरांचें कोवेंत आसा. ही सिस्टरां आमच्या CSVD मेळाचे स्थापक आर्नॉल्ड जॉन्सनान घडलेलो मेळ तो जावन आसा. तांकांय आज आमी अभिनंदन पाठयता. तांच्या मिसावांत आमी तांकां बरें मागता. आयच्या पयल्या वाचपांत सर्वेस्पर देव आदांक एक सवाल विचारता. आदांव तूं खंय आसाय? This is an eternal question to the human beings. तूं खंय आसाय म्हणजे तूं कसल्या परिस्थितींत आसाय. कित्याक देवान म्हाका तुका रचलां देवा लागीं साळवळ धरूंक, देवा लागीं संवाद करूंक, देवाची इश्टगात करूंक आनी देवा थंय संपूर्ण तरान एकवटून जियोंक, देवाच्या हाजरपणान जियोंक. पूण आदाम आनी येव देवा तावन ती पयस सरलीं. देवा तावन ती पयस सरलीं. देखून आदाम देवाक जबाब दिता, हांव विणगो आसां. हें विणगेपण खंय तावन आयलें? जेन्ना आदाम आनी येव देवान दिल्ली ती कृपा, देवाची कृपा म्हणजे देवाच्या हाजरपणांत भंय सरता आसतना देवाची कृपा तांकां वेंगून आसली. देवाची कृपा तांच्या आंगार तांचे वयर एक नेसाण कशी आसली ती ना जाता. देखून देवाच्या हाजरपणांत आमी पयस सरल्या वेळार आमी विणगे पडटा आनी ह्या विणगेपणांतले धांपूंक देवूच एक मांडावळ करता. सर्वेस्पर देव म्हणटा, हांव तुज्या संतती मदें आनी ताच्या संतती मदें हांव दुस्मान काय घालतलो. ताचे संतत म्हळ्यार देवसाराची सैतानाची संतत. सैतानाची संतत ते देवसार. आनी आदाम आनी येवेची संतत म्हळ्यार आदाम आनी येवेची भुरगीं हांव आनी तूं. हो प्रवाद आमकांय लागू जाता. ताची संतत म्हणजे आदाम आनी येवेची संतत तुजे मस्तक चेंचतली म्हळ्यार देवसाराच्या सैतानाचे मस्तक
म्हळ्यार सोरोप खोस मारीत जाल्यार मनीस मरता. म्हणजे आमी आमचो संवसारी जीव होगडाय जाय पूण दैवीक जीव जोण घेजय. मोरयेमायेन दैवीक जीव जोण घेतलो. ह्या संवसारांत वर्त त्याग सॅक्रिफीस तिणें केलें. तिणें संपूर्ण तरान देवाच्या कुशेक आपणाक खालती मान घाली. आपले सोम्याची साखर न तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. मोरे माय आपणाक संपूर्ण तरान समर्पण दिता. देखून देवान तिका तिच्या आवयच्या गर्भांत हावनूच अन्नाच्या गर्भांत हावनूच तिका निश्कळंकपणी ह्या संवसाराक अस्तित्वाक हाडली. आनी तिचो पूत स्वामी जेजू क्रिस्त आपल्या आवयच्या गर्भांत हावनूच निश्कळंक जावन पवित्र जावन ह्या संवसाराक जल्म घेता. पाथक एक सोण दुसऱ्या सगळ्या संगतीत आमच्या गतीन तो जीवन खुर्सार मरोन आमकां पातकां त्या गुलामपणांतले तो सोडयता. देखून आदाम आनी येवेची संतत मोरी माय आनी समी जेजू क्रिस्त आनी समी जेजू क्रिस्त देवाचोच पूत आमचो एकलोसो सोडवणदार. ताचे थंय आमकां सोडवण मेळ्ळ्या. देवान म्हाका तुका विंचलां संवसाराच्या स्थापने आदींच समिया जेजू क्रिस्त थंय पवित्र आनी खातावीण जावच्या खातीर. जेन्ना हांव आनी तूं मोरयेमायच्या खातावीण काळजां मारिपात जेजूच्या भोव पवित्र काळजां लागीं सरता. समिया जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्यांक आमकां गुन्यांवकार म्हणल्यार तिरपस ना. आमची पातकां सगळीं धुवन वेतात. आमच्या पातकाचें लेखपत्र तें पुसून वेता. आमकां संपूर्ण तरान सुटका लाभता. तर आज कोसे साव सायबिणीच्या फेस्ता दिसा आमी आमकांच समिया जेजूक संपूर्ण तरान समर्पण दिया. मोरयेमायेच्या भक्तीपणांतय आमी चड उर्बेवन जावया आनी नातालां फेस्त ह्या परबेन देवाक मानवच्या रितीन आचार सोंकू आमी तयार जावया. समी जेजू आमकां कोसे साव सायबिणीतय सर आशिर्वादां दी नेटोवन दी. आमेन. गीत नंबर C49 516 पेज नंबर 116. ओंडो आणि वाईन बापा तू स्वीकार कर. मासा रक्ता ख्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरये परी जीवन आमचे तुका भेटयता. जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या सर गरजा आनी त्या सभा समेत सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण मागात. आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयस जाता सर्वेस्पर म्हणून घे. भोव पवित्र बापा अहंकार मरेच्या निष्कळंक गर्भा संभावा पासत तुका दिन वाचून ह्या वखणेचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. ताचे वरवीं सर गुन्यांवांतली आमी दिसान दीस मेकळी जावन आमचें निर्मळ जिवीत तुका मानतात असलें वाखणेचें बलिदान जावंक फावो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. भय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भोव भाग्यवंत अहंकार मरयेक जेन्ना तिच्या आवयन आपल्या कुशव्यान सांबाळली तेन्ना मूळ पातकाच्या सरखतांतली तुवें तिका खेरीत मोगान निवारली आनी कुरपेच्या भरतेन पवित्र केली. सगळो अपराध आमचो काडून उडोवंक निर्मिल्लो निश्कळंक निरापराधी मेंढरो तुज्या कुशेन मनशा सैमान जावचो आसलो. खरो पूत अहंकारी मरयेचो देखून तुज्या पुता पावत असली अपुरो अजापांनी तुवें ताची आवय रचली. अशेंच ही तुजी धूव जावंक पावली आरंभ आनी खुणा पवित्र सभेची. जेजूच्या खतमिरी नासलेले रूपवंत पत्नीची तुज्या भुरग्यांच्या दोळ्या मुखार पवित्रतेचो आरसो करून दवरची. निश्कळंक अवकारी प्रास उत्तम वर्ती दुसरी कसलीच रचना तुवें येवजिल्ली. केदींच सरली ना तुज्या हातांतली आनी तुज्या परचेक तुजें बरेपण आनी दया मागतली. अधिक श्रेश्ठ शारोतीण मेळची ना दुसरी.
देखून तुझ्या दुता भक्तां संगाती संतोषाच्या वमाळांनी तुझी स्तुती आम्ही निरंतरी गायता. पवित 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 दळबारा सो सर्वेस्वर तू सर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवा. ओ सरी तुका जय जय सर्वेस्परा चे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा तू खरोच पवित्र, तूच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका ताणें दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंड आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची तूं काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त मालगड्यांचो आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये कसे साव सायबिणी सांगाता. भाग्यवंत जोसेफीचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सहर काळी तुका मानवल्यांत संत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जोसेफ फर्नांडमेट्स येसपीडीचे त्या माडतेर संत भक्तां सांगाता. ससनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या समियान जेजून शिकयलें तें मागणें आमी भोव भक्तीपणी म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नान ते सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें
बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन स्वरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन आमच्या वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत आनी ससमारांत एकवटान जियोंक फावो कर. जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवय आसो. माया मग असं करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. समाधान. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी. समिया तुवें आमचे देवाचे म्हाका फावना तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. जेजू तुये मुझेत काळजान प्रकाश पाक जिवितांतलो काळोख निवरा दैवीक सक्तेन वाग. प्रार्थोया. बापा आश्चर्या विस्मितां घडणारा भाग्यवंता ओंकार मरियेन तुज्या भोव पवित्र पुताक आपल्या खुशव्यान घेवन सो आसलो देखून तुवें तिका मूळ पातकाच्या खतांतली निवारली आनी तुज्या जिवान सुभामपणी भरली. त्याच तुज्या पुताक ह्या संस्कारांत आमी घेता देखून ताचेच वरवीं आमकां दिसान दीस अधिक निर्मळ आनी पवित्र कर आनी उतरां वर्त्या जिविताच्या भरतेक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. वंदिता वर्णिता ये देव माये बळगीस तुजी आमी गीतां गाऊ. हसिता दिन वाचतां हांव पारी मोरये आज तुका भक्तीन वरबेन नमन करूं.